हांव दाबोली रावता आनी म्हज्या घरांत चोरी जाल्या। हांव 24 तारखेक पळोवंक गेल्लो, तुमच्या ऑपरेशनाक पयशे दवरले। म्हाका मल्टिपल हर्नी आहा आनी हार्ट पेशंट आहा, ताका लागून हांव म्हणून एडमीट ऑपरेशन करून 2 लाख हाडले आनी कपाटान दवरले। मागीर ते कपाटान दवरून गेल्यार थिंगा कांय ना। मागीर हांवें म्हज्या फायली वचून सांगले, ते पयशे खंय गेले कांय ना थिंगा। पेपर चलोन देखून जायना, कशी येयली ती चोवपाक गेल्या ते म्हूण आपले भांगारूय ना, सगळे भांगार ना। मागीर हांव 25 तारखे येवन साहेबाक फोन येयलो आनी मेवलो आनी ताका सांगलें अशें जालां साहेब। मागीर तेमी वचून इन्क्वायरी करून आतां चलता। तुका कोणाचेर डावट येयल्लो कितें अशें? म्हाका डावट पडलो मेडीचो, म्हणजे आमच्या घरांत आनी कोणूय ना, आमी तिगां ना आनी घोव बायलां आनी नाती आहा म्हणजे 10 वर्सांची। कितके टोटल कितको अमावंट आहलो? 2 लाख आनी भांगार ऑलमोस्ट म्हळ्यार तुका 4.5 लाखा सुमार जाता। तिंका धरले आतां पुलिसांनी? पुलिसीन धरले ताका। थँक्यू।